So Chauvat in Goa isn't just about prayers. In Marshall and Kumbharjua, it once meant dekhave or chitra, live trick scenes in people's homes. Step into a courtyard and suddenly you were inside a show. Every house had one. Mythological tales, clever illusions, playful messages. Villagers went door to door. For the artists, this was their stage. For the people, pure joy. कशें हांवें स्टार्ट केल्लें तेन्ना म्हाका आमचे शेजारी बिजारी पयलीं करताले सो आनी म्हाजो आजोय करतालो आनी म्हाजो मामाय करतालो सो तेंच्या कडसून म्हाका इन्स्पिरेशन मेळ्ळें सो हांवेनूच ते हितून हें घेतलें लक्ष घातलें मागीर चड मातशें आनी सो तेच्या मागीर शेजारचे करताले तसो हांवूय करपाक लागलो पयलीं आनी करतना कितें म्हाका तें मटेरियल बी ते कोणी नाशिल्लें कित्याक थंडी जातली ल्हान आसलो हांव सारको म्हणजे ऑलमोस्ट तिसरी आसतलो प्रायमरी आसतलो तेन्ना त्या वेळार तेन्ना मातयेची बारीक बारीक चित्रां करतालो 1.5 फुटाची बीन तशी बारीक बारीक म्हाजो मामा आहा तो जे शिकलोलो तो म्हाजो मामा रायबंदर तो थंयसर घरा कडेन करतालो तेंचे कडेन मागीर चित्राप ते सगळें पूण तो म्हाका सांगी नाशिल्लो डिटेल अशें चड सांगी नाशिल्लो धाकटो आहा न्हू सांगी नासलो पूण मागीर अशें करून मागीर हांव फायन आर्ट्साक गेलो आनी सो चालूच दवरलें अशें मागीर तितून बारीक बारीक शिकून मागीर करीत म्हाजे कडसून मागीर भुरगे शिकताले पळय तेवूय करपाक लागले. Exactly, imagination on display. Then came the big idols. Marshall in 2001, Kumbharjua followed in 2003. For 21 days, lakhs of people poured in. The grand idols became the new stars and dekhave faded. आमी 74 ही चित्रां सुरवात केली आनी ह्यो जेन्ना आमी करपाक लागले तेन्ना लोकांक भितर इंट्रस्टूय जालो तितून आमी कितें केली ही चित्रां मुवेबल केली म्हणटकूच चड इंट्रस्ट चड लोक येवं लागले पळोवपाक म्हणजे मागीर आमी कितें करूं लागले जितली आमी तरेतरेची चित्रां करूं लागले लोकूय भरपूर येवं लागले गोंयसून गोंया भायरसून सगळे लोक येयले अशी आमी खुबशीं चित्रां केलीं. मागीर आमी गणपतीचेर येयले म्हणजे गणपती एक नवीन पद्दत आसा न्ही ती आतां कशी करची व्हडली खूब जाणां ते नाल्लाचो करता हेचो करता आमी अशें केलें की गणपतीच्या पासून म्हणजे गणपतीक कितें आवडटा दशणीचीं फुलां म्हूण दशणीच्या फुलां पासून गणपती शंख आसता शंखांसून गणपती देवाच्यो आरती आमी दाखयता न्ही त्यो सगळ्यो आरती तेच्या पासून आमी एक गणपती तयार केलो म्हणजे लोकांक कळपाक जाय की ह्या हितून सुद्दां गणपती आहा. The homes got quieter, but the villages got louder. Then COVID stuck and even the big idols stopped. Artists still create, but now only for the other villages and mandars. Here it just doesn't sustain. करपी जे आशिल्ले सगळे जिवंतूच आशिल्ले चडशे आसलेले सगळे पण सद्या ते आतां ना ते चडशे जाण थंय गेले वयर पावले सगळे जाण आनी दुसरी गजाल आतां पयशे सगळे मटेरियल सगळें म्हारग जाल्लें आसा सो त्याच्यामुळे ते पयशे तांकां मेळना भुरग्यांक करता तांकां सो त्याच्यामुळे ते कमी जाले. Fewer hands keep the tradition alive, but not everything has gone quiet. Some groups never gave up. साई कला मंडळ गेली 25 वर्सां वेगळे वेगळे गणेशोत्सव साजरे करून हांगासर लोकांक आमच्या ह्या तारीवाड्याचेर आपयता लोकांक स्पेशल हे आगळे वेगळे गणेश मुर्ती आमी हांगासर तयार करपाचो पायंडो 2001 घातलो नाल्लाचो गणपती करून आनी आमकां गेली 25 वर्सां आमी वेगळे वेगळे तरेचे गणपती करून लोकांक हांगासर दाखयल्ले आसा. हे अंदूचे वर्स आसा ते 2025 आमचे 25वे रौप्य महोत्सवी वर्स आसा आनी त्या निमतान आमी खास गणपती तयार करप चालू आसा आमचे जेका लोकांनी मुजरत येवन भेट दिवची. Relentless effort keeping the flame alive. And this year near the Ram temple in Kumbharjua, one mandal revived a big idol too, a hopeful push. सुरुवात केल्ली पयलो आमच्या मंडळान गेल्लो मागीर ते शिप्यांचो गणपती गेल्लो त्याच्या नंतर अशे खूब वेगवेगळे खूब प्रकारचे गणपती जाले आनी ह्या सुद्दां वर्सा वेगवेगळो आमी मटेरियल घेवन केल्लो आसा. लोकांचो आमकां सगळ्यान बरो म्हणटा ते म्हणटा आमच्या हांगा मोशनूय करता आनी हेवूय करता म्हणटा आमचे मटेरियलूय दसयता तितून लोकांचो रिस्पॉन्स आमकां बरो मेळटा. ना लोक आमकां कितें करता जेन्ना आमी लॉटरी कुपन हे करता विकता न्हू तेन्ना बरो जाला म्हणटा आनी कोणें केला काय म्हणून विचारता प्रत्येक जाण चडशे तरी विचारता 100रांतले 25 जाण 30 जाण तरी विचारता. पोरूं मातसो थोडो लोक येयलो ह्या वर्सा म्हाका जाल्यार भरपूर लोक येतलो कसो दिसता. Proof the spirit is not gone yet. For the veterans, dekhave or chitra was more than art. It was childhood, community and identity. सध्या आतां सुद्दां करपी आसा पूण ते कितें जालां भुरग्यांक तशें मटेरियल मेळना गोंयान सगळें सारकें सगळें मेळना आनी दुसरी गजाल कितें जाला तर भुरग्यांक मोबायल जो आसा पळय
तो मोबायला कडेन चड टायम घालता भुरगे सगळे जाण आतां चडशे एक्चुली चित्रां घेवन बसपाक जाय करपाक. म्हणजे मागीर आमी कितें करूं लागले, जितले जितली आमी तरेतरेची चित्रां करूं लागले, लोकूय भरपूर येवं लागले, गोंयसून गोंया भायरसून सगळे लोक येयले. अशी आमी खुबशीं चित्रां केलीं. चड आमी लोकांक हें कळपाक जाय आमची संस्कृती म्हणून हेजेर आमी चड हें भार दिताले आनी चडशी आमी अशी देवांचीच चड करताले. Not just art, a bond, a celebration, a way of life. From household dekhave to grand idols that pulled legs to today's silence. The scenes of Chavath are fading, but the memories remain. And maybe one day the craft will be revived and the fading scenes of Chavath may glow again. Ganpati Bappa Moria.